Goa has always been known for its natural beauty, and the fact becomes more of a responsibility than a privilege. Tourism is a huge part of the state's economy, and it is important that Goa's natural resources are preserved and protected. But are we really doing anything about it? Our reporter Sandeep Kamulkar visited the Harna Tarna area in the state's northernmost taluka, Pernem, with ex-serviceman and environmentalist Budhaji Raut, who has been fighting against the system to preserve this nature's gifted land. Yes, Mo. हाँ जो आसा तो हळण तळण ह्या दोन गांवाच्या मदीं एक नॅचरल स्प्रिंग आसा तेका लाठीचे कोण अशें म्हटलें वयता आनी आमच्या फुड्यान एक एनवायरमेंटलिस्ट आसा तेणेन तुमकां सगळी समरी सांगलेली आसा आनी आतां पळोवपाक गेले आमी आतां त्या झऱ्याच कडेन आसा आनी जें उदक तुमकां सगळे फाटल्यान दिसता आतां हे नॅचरल रिसोर्सीस जर जपून दवरले जाल्यार म्हाका दिसता उदकाचो प्रोब्लम हो आमकां पेडण्या खातीर तरी येवचो ना. आमचें लाठीचें कोण आसा, हें लाठीचें कोण जें आसा तें आमचो एक नैसर्गीक झरो आसा. तो झरो ह्या दोंगरा खातीरच आसा, पूण आयज काल हो जो झरो आसा तो दुर्मीळ जायत आसा आनी ह्या झऱ्याचें उदक पयलीं आमकां मे म्हयनो ये पर्यंत आमकां आमच्या जे गोरवां आसा तांकां तें अवेलेबल आसतालें आनी रातच्या टायमार हो जो पोंड आसा हो जे उदक आसा हे आमची जी जंगली जनावरां आसात तांकांय हो यूजफूल आसलो. पण आयज परिस्थिती अशी जाला जे इब्रामपूर सायडीक जी मायन आसा जी मेटल मायनींग आसा खडी वेवसाय आसा ताका लागून ह्या झऱ्याचो जो प्रेशर आसा तो कमी जाल्लो आसा आनी डिसेंबर आनी जानेवारी 15 फुडें हो झरो सामको सुकता. तर अशी परिस्थिती जाल्ली आसा ताका लागून ही सगळीं जनावरां जी आसा आमची ती डायरेक्टली गांवांत अटॅक करतात उदका खातीर नळा कडेन आनी ती शिकार जातात आमच्या लोकां कडल्यान. की हे जे झरे जे आसात हे आमकां भविश्यांत दिसचे ना, हे केवळ आमकां बुकान दिसतले ना जाल्यार तुमी जे कितें रिकॉर्डिंग करून दवरले मोबायलान आनी कडेन थंय आमकां झरे दिसतले. तुमी म्हाज्या फाटल्यान तुमच्या फाटल्यान जी जमीन आसा थंय म्हाका अशें आयकूंक येता की हांगासर शेत लायताले लोक, पण ही आतांची परिस्थिती अशी कितें? हे परिस्थिती जी निर्माण जाल्ली आसा आमची ती दोन गजालींक लागून. एक तर आमचे जे जो खडी वेवसाय आसा ताका लागून जे आमचें उदक आसले ते डीप गेले पोना गेले आनी जे वयर झरे आसा ते वयर झरे काबार जाले ताका लागून आमचे जे हे शेत दिसता हे हांगासरल्यान एक एप्रॉक्सिमेटली 2 किलोमिटर फुडें हे वांयगण आसा आनी आमचे हळण आनी तळणचे लोक हे सगळे वांयगण पिकयतले. पयलीं हे पॅडी फिल्ड घेतले म्हणजे पीक घेतले, आयज ते पीक संपुश्टांत येयल्ले आसा कित्याक ह्या झऱ्याक लागून. कित्याक हो झरो आमी ज्या जाग्यार आमी उबे आसा थंय आमकां सामकें मडी म्हणजे सामकें चिकल आसलो, तें ड्राय लँड नासली. आतां हो झरो काबार जाल्या कारणान सामकी जी लँड आसा ती सामकी ड्राय जाल्ली आसा. तर सँड मायनींग करून कितें जालां की ती जी आमची रिवर आसा ही इतली डीप जाल्ली आसा, जवळ जवळ एक माड म्हणजे एप्रॉक्सिमेटली 30 मिटर्स ती डीप जाल्ली आसा आनी त्या न्हंयचे जे काट आसा ते सामके उंचावले आनी ताका लागून जे आमचे हे जे आसा वॉटर आसा जे आमच्या डोंगरांत जे झरे आसा ते डायरेक्टली ते ड्रेन जातात त्या न्हंयत. हे जालो आमचो एक उदकाचो जो हे प्रश्न आसा जो सामको हे जाला की उदकच हांगा रावना कित्याक ते डीप जाले म्हणून. दुसरी गजाल ह्या शापोरा न्हंयत, हे शापोरा न्हंयच्या काठार जे मेणकुरे आसा सांगव आसा वजरी आसा हळण तळण आसा हे लोक पयलीं ते काळे खुबे मेळटाले, ते काळे खुबे तांकां कडयेक म्हणून ते हाडटाले. तेजो जे लोक आमचे जे फिशरमॅन आसात तांकां आमी तारी म्हणटात, हे तारी लोक त्याच्यार वेवसाय करताले. पण आयज अशा प्रकारची जी स्पेस आसा काळ्या खुब्यांची ही टोटली आमच्या शापोरा न्हंयतल्यांची काबार जाल्ली आसा. जेन्ना ही पाणयाची लेवल सरफेस म्हणजे जमनीचो जो पृष्ठभाग आसता त्याच्या लेवलीक आसता तेन्ना जे आमचे जे हिवाळी पीक आसा ताका आमी रबी पीक अशें म्हणटा, ते कुळीद हळसाणो अशा प्रकारचे आमकां पीक मेळटाले. आयज ते पीक आमकां भरघोस मेळना कित्याक ताका ओलावो काबार जालो आनी हे डीप जाल्ल्या कारणान आमचो जो डोंगरांनी जे झरे आसात ते ह्या न्हंयत ते ड्रेन जातात आनी आमच्या जनावरांक पयलीं उदक पिवपाक एक तांकां हे आसली प्लेस आसली ती आयज रेती काढून जे खोल गेल्या कारणान तांकां उदक पिवपाक पॉसिबल ना. संदीप कामुलकर, मनीष परब एंड ओमकार देशप्रभू फॉर गोवा 365.